आज आम्ही पेपरार असे वाचले की दुपट्टा किलर महानंदा पळय आसा तो आता सुप्रीम कोर्टान वयता की आपल्या जेलींतलो रिहा करचो। आमचो एक प्रश्न आसा तेका तो सुप्रीम कोर्टान गेलो तर आमकां कांय हें ना, पण सरकारान तेजेर खरें म्हणलें जाल्यार बरी पाबंदी घालपाक तेज्या लेटराचे म्हणजे तेजे जे तेणें कोर्टान चार्जशीट तेणें आपलो हें केला फायल केल्या पळय तेणें आपल्याक रिहा करचें म्हणून तेज्या हितून बरें स्ट्रॉंग तेंच्यांनी आन्सर करपाक जाय। कित्याक की एक विक्टीम जाका लागून आज एक दुपट्टा किलर सापडलेलो आसा 2009 तेका अरेस्ट केलो तो केन्नाच्या 94 पासून तो 1994 पासून का 1997 पासून तो चोरवांक मारीत आसलेलो आनी 2009 ते कळयलें आसा म्हणजे अशें गोंयांत तो कितली चोरवां मारतलो असलो आनीकूय बी। आनी असल्या मनशाक खरें म्हणजे जाल्यार बेल जर मेळटा जायत जाल्यार व्हेरी हें सामकें सिन्सियर म्हणजे सिरियस मॅटर हे सिरियस मॅटर आहा आनी जी विक्टीम आसा तिका धोका आसा आनी आमकां खरें म्हणजे जाल्यार पळय कितें आसा जायत्या लोकांनी ताका विटनेस दिल्ले आसा ते विटनेसाक भंय आसा की तो वचून तांकां कितें करूंक शकता फाल्यां तो बेल जालेल्या सरकारान स्ट्रॉंग तेजेर आन्सर करपाक जाय नाजाल्यार कितें फायदो आसा परत तो भायर सरतलो आनी अशें क्रायम करीत रावतलो। आतां न्ही ताका जेलीन रावन तुमकां सांगलें न्हू थंयसर कोलवा जेलीन तो मास्टर मायंड जाला आसतलो कित्याक थंयसर जायत्या भशेचे क्रायमाचे लोक थंयसर येतात आनी हेका लागून ते एक दुसऱ्याचे उलोवन आनी कांय तांकां काम कांय आसना एक दुसऱ्याचे उलोवन भाशण करून ते बरे ट्रेन जाल्ले आसता आनी हेकाच लागून तो सुप्रीम कोर्टान गेला जाल्यार सरकारानूय त्याच प्रमाणे ताका आन्सर दिवप चड गरजेचें आसा। आमचे हे मागणे आसा कित्याक आज तो दुपट्टा क्लियर म्हणून अख्ख्या हिंदुस्थानान तो फामाद तो भायल्या देशान सुद्धा तेजे पिक्चर काडलेले आसा की अशें करून क्रायम पेट्रोलान तेजे कितें ते बारीक बारीक तेजे हे दाखयताले प्रोग्राम दाखयताले सिरियली दाखयताले असले सगळे करताले म्हणजे तो खरेंच कितें तरी ताणें सिरियल केला म्हणून तो सिरियल किलर म्हणून ताका महानंदा नांव पडलेलो दुपट्टा किलर कित्याक म्हटलो ताणें प्रत्येक विक्टिमाक ताणें दुपट्टानूच मारला आनी असो म्हणून आतां भायर येवपाक सोदता म्हणजे कारण कितें आनी आमी सरकाराक हेज्या पयलीं सांगलेले की तेजो फोटो दाखया म्हणून तो आता जेलीन कसो आहा आनी तो पयलीं जेलीन कसो आसलेलो फोटो दाखया म्हटल्यार आज पर्यंत तेजो फोटो तेंच्यांनी व्हायरल करूंक ना कित्याक करिना लोकांक कित्याक दाखोवंक सोदिना अशें सरकाराचें कितें तेतून हें आसा म्हणून तेजो फोटो दाखोवंक सोदिना लोकांक कळपाक जाय हो तो मनीस आहा आतां तो चेंज जाला म्हणून कित्याक ते पयलींचो फेस तेजो आतां पयलींचो फेशी भशेन तो ना आतां म्हणटकूच जाय जेन्ना तो ओल्ड गोवा येयल्लो तेन्ना हांवें PIक सांगलेले आनी तेजो फोटो बिटो लाय मरे आनी पेपरार रिवायवल कर मरे आं ते कळ्ळे शिवाय कशें जातलें लोकांक कशें कळटलें होच तो म्हणून आनी परत तेणें तीच नाटकां केली जाल्यार म्हणून फुडें क्रायम जर जावपाक नाका आमचे रिक्वेस्ट आहा सरकाराचे जे आदोगाद आहा तेंच्यांनी स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन ताका घालपाचें जेणे करून सुप्रीम कोर्टान ताका भायर मारपाक जाय की असले बायलांक मारपी जे कोण आसात क्रिमिनल तांकां खरें म्हणल्यार भितरूच दवरपाक जाय भायर सरोन न्हू। सायकोच आहा तो सायको आसा आनी ताका जाय ते ताका ते एक पळय कितें आसा न्ही एकदां कितें खाल्लें न्ही ताका गोड लागोंक लागलें न्हू परत परत त्या वस्तू खंय आसा ना ते सोदून काडून ती वस्तू खातात कशें तशाच रितीन ते आसा म्हणून तेणें एकदां मारलें ताका पचले दोनदां मारले पचले इतलें करून तो 16 करूंक पावला ताका पचत गेले म्हणूनच तर ताका तेणें इतलें केलें करून न्हू आनी आतां तो ब्लेम करता लास्ट टायमार आमकां कोणें तरी सांगलें की ताका तो म्हणटा की आपल्याक हे पुलिसांनी हे केशी घातल्या म्हणून पुलीस बेकार आसा पुलीस तेंचेर केस घालपाक आं पुलीस बेकार आसा मागीर ती विक्टिमान कंप्लेंट दिल्या म्हणून पुलिसांनी केली FIR पंचनामा केले आमी भोंवली लोकांनी सगळ्यांनी हे केलं लोकांनी घर जळयले ते पुलिसांनी सांगले तांकां असले कांय नासता हे सगळे खरें म्हणून जाल्यार तो आतां कितें आसा भितूर रावन ताका ती बऱ्यो बऱ्यो आयडिया मेळ्ळा तुमकां हांवें लास्ट टायमार सांगला की जेल म्हणजे एक मास्टर मायंड जावपाक एक ट्रेनिंग सेंटर कशें कित्याक थंय पळय येता ते सगळ्या मोठेचे क्रायम वेगवेगळ्या भाशेचे क्रायम पळय आसा थंयसर लोक येतात आनी एक दुसऱ्याच्या आर्ग्युमेंटाचे उपरांत तांकां कळटा कितें करूंक जाय आनी कितें करपाक नाका म्हणून हेज्या कायदो एक येता तेज्या फुडले ते लोक काम करून मोकळे जाता असले जाता भायर सरल्या उपरांत म्हाका दिसना तो ओगीच शांत बसतलो म्हणून। मॅडम म्हाका एक सांगा 14 वर्ष जाली ताका एक सेंटेन्स आसता
ती कंप्लीट जाली तर तूं कित्याक ना आजीवन कारावास त्याच्याकडे 2 मर्डराची त्याच्यावरती सिद्ध जाला त्याची जी सजा आसा ती कंप्लीट जाली त्याची आता. अरे आजीवन कारावास म्हणटात. आजीवन कारावास म्हणजे मरसर त्याने थंय रावंक जाय आनी त्याने भायर येवन तो बरो रावतलो. कोण गॅरंटी घेता? कोण गॅरंटी घेता? आमचे चीफ मिनिस्टर घेतले गॅरंटी? ते आदोगाद जे लोक ताका बेल दिता ते लोक गॅरंटी घेतले? ते लोक आपल्या घरा कडेन व्हरून दवरतले? ना. चेडवांक हांगासर त्रास जातले. हेच्या पयलीं इतले त्याने केल्ले तेन्ना काय कोण येवंक ना. लोक ताका विटनेस दिवपाक ज्या चेडवांचो हे जाला मर्डर जाला तेंची फॅमिली सुद्धा भायर सरोंक नासली. म्हणजे इतले ताका लोक भियेल्ले, इतले लोक ताका भियेल्ले आनी हेकाच लागून तो कितें करीत म्हणून सांगूंक जायना. भिरांत आसा लोकांक भिरांत आसा. इवन फुडें आनीक चेडवां बिडवां कोण आसा तांकांय भिरांत. कितें गॅरंटी तेजी? तो कितेंय करूंक शकता. आमचो डिमांड आसा ताका स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन घालपाचें सुप्रीम कोर्टान सरकारान आनी ताका भायर सोडपाक नाका. कित्याक फुडल्या कोण विक्टीम जी विक्टीम जेणे कंप्लेन केल्या जे विटनेस तेंच्यांनी ताका स्टेटमेंट दिला तांकां सगळ्यांक धोका आसा आनी हेका लागून हेका भायर काडपाचें न्हू अशें म्हणून सांगपाचें. अरे 50 जाली ताका आतां आनी एक 10 वर्सां उरो न्ही मरे. 10 कितें मरसर उरो न्ही ते भितर. भायर येवन कितें करपाचो आहा? तेजें घर आसा? घर तर जळोवन उडयलें. बायल भुरगीं आहा ती तर आनीक खंय आसा? तो येवप आनी त्या चेडवाक तेजे चेडूं आसा ते चेडवाक वांगडा भोंवप सुद्दां म्हटल्यार चेडवाक तो दाग. त्या चेडवाक दाग. त्या चेडवाक लोक म्हणटाले हो गो तो तेजो चेडो तेजे चेडूं गो हे. आज त्या चेडवाक कोण वळखना म्हणून बरी गजाल आसा की चेडवाचें नांव बरें सेफ आहा म्हणून. पण त्या चेडवाक सुद्दां धोका आसा. लोक ताका पोटां दाखयतले. आमकां नाका हें सगळें. आमचे मागणे आसा की सरकारान हेजे आन्सर तो सुप्रीम कोर्टान गेला पळय स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन घालपाचें की हो भायर सोडले जाल्यार कसो क्रायम वाडटलो, विक्टिमांक कसो त्रास आसा तो आनी जे विटनेस दिल्ले आहा तांकांय बी त्रास आसा. हें तितलेंच खरें आसा. थँक्यू.